दिसांनी सुदिनान एक स्टेटमेंट केलो कितें म्हणून की बाबू मगोवपाक पेडण्यान जिखोंक शकना. एमजी कितें आहा ती ताका खबर आहा. म्हाका सांग पळय, जेन्ना हांव एमजीन गेलो तेन्ना ताका ओपन हांवें सांगलें कोणाक ढवळीकर की हांव येता तुजे कडेन, कारण तेन्ना म्हाका पावर घेवनूच काम करपाक जाय. आतां म्हाका तितलीशी पावराची गरज ना. आतां हांव आंदोलन करून फुडें व्हरूंक शकता. तें म्हाजे कडेन आहा कॅपेसिटी. तेन्ना मतदारसंघानूच कांय जावना आनी तेन्ना म्हाका पावर घेवन काम करपाक जाय, काम करून दाखोवपाक जाय. तेन्ना लोक म्हाजे विश्वास करूं शकतालो. तें तेज्या खातीर ढवळीकराक हांवें सांगलें की तूं म्हाका मंत्रीपद दितलो जाल्यार हांव येता, कारण सीट ही 100% येता. म्हाका लोकांची गॅरंटी आहा. पूण हे आतां फुडें म्हणटा तो कितें बाबू तुका जिखोंक शकना. फुडें कितें तेजे कोण आयले आनी कोण आहात म्हाका सांग. दुसरें आनी एक म्हणटा तो की जे मगोवपाक सोडून गेले तेंची आयज परिस्थिती पळय खंय आसा ती. कितें आहा खंय आहा ते परिस्थिती खंय उरल्या खंय नाच ते. तें ढवळीकरान हें सगळ्यांचें उलोवपाचें सोडून आपलें पयलीं पळोवपाचें, आपलें घर कशें आहा तें, आनी फुडें लोकांचें उलोवपाचें. आमी कितें उलयल्यार तुज्या कडेन प्रमाणीकपणान उलयलेलें. तो आज बीजेपीन समज आयलो जाल्यार चीफ मिनिस्टर जातालो. ओके. दुसरी खबर म्हणटा ती तुमी केन्नाय लास्ट इलेक्शनाक सुदिना घरा बाग गेल्ले कोण आमदाराक घेवन बाबा टिकेट आपणाक दी रे बा म्हणून मागपाक अशें म्हण आयकल्लें ना. तेन्ना आमी प्रपोज घातलेलो एमजीन वचपाचो. जेन्ना हे दिना म्हणटाले तेन्ना एमजीक वचपाक आमी प्रपोजल घातलेलो. पण तो म्हणपा लागलो तेन्ना आमी गेले आनी आमी रावना न्ही तेजे बरोबर, बीजेपीक गेलो न्ही. तो मागीर तृणमूल काँग्रेसाक गेलो न्ही म्हणून ते आमी रिजेक्ट केलो. पूण तुमी गेल्ले तेच्या घरा टिकेट केलो तेका फोन करून सांगलें. सो तें आजुनूय तुमचें नातें बरें आसा वो आतां नातें तशें बरें आहा. पॉलिटिक्सा भितर नातें केन्ना वायट जायना. कोण आसा, कोण वयता, कोण येता, कोण रावता, सगळें आहा. कळ्ळें तुका. हांवें 4 पार्टी केल्यो मरे. काँग्रेस जालो, मागीर बीजेपी जालो, मागीर परतो काँग्रेस जालो, मागीर एमजी जालो. पण आमी लोकां खातीर काम केलें. लोकां खातीर हें, म्हाजे खातीर न्ही. सो कोणूय कितें म्हणो ते मंडल म्हणो ते एमजी म्हणो कोणी म्हणो बाबू जिखोन दाखयतलो हे फावट 100% बाबू हे फाटी पेडण्या आसा आनी ते लोकांचे, ते आमचे देव.